हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. आयज मुरगांवच्या आमदाराचे हांवें स्टेटमेंट आयकलें. तो म्हणटा की आपूण मुरगांवान कोल पोल्युशन कमी करपाक खूब प्रयत्न केलो खंय. अरे सायबा, तूं जेन्ना आमदार नासलो न्हू तेन्ना हो कोळसो नाका म्हणून बोवाळ मारतालो आनी उठ प्रेस कॉन्फरन्स घेतालो आनी हेच आमच्या मुरगांवच्या लोकांक सांगतालो हे कोळशाचें प्रदूशण कशें लोकांक इफेक्ट जाता तो, कशें लोकांक कॅन्सर जाता, कशे लोक मेले, कशे लोकांच्या भुरग्यांक त्रास जाता, पोर्टान जे लोक काम करता तांकां कशे त्रास जाता, आमचे गोंयकार पोर्टान काम कित्याक करपाक शकना, कितें दोनापावल कोळसो कसो पावता, दोनापावल फ्लॅटांनी कोळसो आसता, हें सांगपी तूंच मरे. तूंच हें सांगपी. हां, मागीर आयज तूं ते 5 मिटराचे विंडशिल्ड घालपाक तांकां जे तूं तांकां सपोर्ट करता न्हू, तेतून कोळसो कमी जातलो? लोकांच्या घरान कोळसो वयचो ना? कितें आपूण हें केलें, आपूण तें केलें, आपूण तें केलें म्हणून सांगता. लज दिसपाक जाय तुका. तूं पयलीं विस्वासघात केला लोकांचो. आनी आयज तूं हे व्हडले व्हडले खबरी सांगता न्हू. तुका मेळ्ळा म्हणून तूं तांकां सपोर्ट करता. बेश्टो सपोर्ट करचो ना तूं. तूं कोणाक बेश्टो सपोर्ट करपी न्हू. फक्त दी म्हाका, दी म्हाका, दी म्हाका, म्हाजें कितलें, म्हाजें कितलें, म्हाजें कितलें, म्हाजें कितलें, अशेंच करून तूं दीस काडले आनी अशींच करून 3 वर्सां काडलीं. विंडशिल्ड घालपाक कितें तुका लोकांनी सांगलां तें? लोकांनी सांगूंक ना. लोकांनी कितें सांगलां? आमकां गोंयान कोळसो नाका म्हणून. लोकांचो एकूच डिमांड आहा, आमकां गोंयान कोळसो नाका. लोकांच्या दोळ्यांक मरे उदीक लावं नाका. तुज्या फायद्या खातीर आमकां त्रासान घालूं नाका. लोकांचो आवय बापूय कॅन्सरान मेला. आमकां थंय कोळसोच नाका. देव बरें करूं.